देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक तुमचीं दुखां संतोशान बदलतलीं. ही उतरां जेजू क्रिस्तान शिसांक दिल्लीं जावन आसात. थोडो वेळ तुमी म्हाका पळोवचे नात, पूण थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात. हें शिसांक समजुना आनी तांच्या काळजांत दूख भरतली हेंय शिसांक समजुना. पूण थोड्या वेळा उपरांत तुमचीं दुखां संतोशान बदलतलीं हेंय तांकां समजुना. कित्याक कुडी समेत जेजू क्रिस्त तांच्या सांगाता आसलो. जेजू क्रिस्त तांच्या सांगाता खातालो, पियेतालो आनी तांकां उतरां दितालो. हें सकड कुडी समेत थंयसर शिसांक अनुभव करूंक साध्य जालें. पूण कुडी समेत जेजू क्रिस्त आसतना जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण तांणी साखोवंक नातलें. पूण कुडी समेत आसतना तांच्या भितर तो आनंद, तो मोग भरूंक साध्य जावना. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक तांकां घेवंक जावंक नातलें. पूण केदाळा जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण तांणी देखलें आनी तें साकलें आनी भावार्थ तांणी दवरलो. तवळ जेजू क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं ते दुखेस्त जाले जाल्यार जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जिवनपण तांकां संतोश भरीत जालें. कित्याक तांणी पवित्र आत्म्याक स्विकार केलो आनी थंयसर तो व्हड संतोश तांच्या काळजांत, तांच्या आत्म्यांत तांकां अनुभव करूंक साध्य जालें. आज बाबा भयणीनो, आमकांय तशेंच आमची परिस्थिती कशीय आसा जावंक पुरो, पूण जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण केदाळा आमी भावार्थ दवरता तवळ मात्र त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार करून आमची जिणी व्हड संतोशाची जिणी जाता. कित्याक म्हळ्यार शिसांक जेजू सांगाता आसल्यार तांकां दुखाची गजाल जाली, मरणाची गजाल. पूण केदाळा जेजू क्रिस्त पुनर्जिवन जालो आनी ताचें थंय भावार्थ तांणी दवरलो. तें पुनर्जिवनपण तांणी साकलें आनी तवळ पवित्र आत्म्याक भावार्था वरवीं स्विकार करून पवित्र आत्म्यान तांच्या काळजा मनांनी ती संतोश दादोसकाय हाडली. वय आज जेजू क्रिस्ताचें मरण आमी नियाळ केल्यार दादोसकायचें मरण जावन आसा आनी मनशा कुळाच्या रक्षणा खातीर. पूण जर तर पुनर्जिवनपण नातलें जाल्यार, जर तर पवित्र आत्मो थंयसर नातलो जाल्यार खंडीत आमकां तें मरण दुखाचेंच जातालें. पूण केदाळा भावार्थ दवरून आमी पवित्र आत्म्याक स्विकार करता तवळ आमचीं काळजां त्या शुभ वार्ते वरवीं नाचतात, उडतात. आनी हें जायजें म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां परत सांगता. आज आमकां समाधान जाय, संतोश जाय, दादोसकाय जायचें जाल्यार खंडीत जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरून आमकां तें पवित्र आत्म्याचें तें फळ जावन आसा. संतोश, समाधान, आनंद, मोग हें सकड आमच्या काळजांनी भरूंक तो आशेता. हें उतार तुमचीं दुखां संतोशान बदलतलीं म्हणटना ह्या संवसारांत कितेंय वस्तू तुमकां मेळटली म्हणून न्ही, भगर सस्नीक जिवीत तुमकां मेळटलें आनी संतोशान जेजू क्रिस्ताची सेवा करूंक तुमकां साध्य जातलें. वय भाव भयणीनो, आज आमकां पवित्र आत्मो गरजेचो जावन आसा आनी त्या पवित्र आत्म्या पासून आमी मागया. पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या भावार्था वरवीं आमकां मेळटा आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकान भरतना खंडीत जेजू खातीर आमकां साक्ष जावंक साध्य जाता. आमेन.